आपल्या घोवाक धांवडून घातला, पुलिसांक सांगून मारून घातला आणि बापूय म्हटला आणि त्याच्याकडे लगीन झाला आणि असल्या बायलेक महिला मोर्चा केला. बापायकडे लग्न जाता आता पण हिंदू धर्माचे सगळे सोडून इल्ले इल्ले इस्तीत घालता, इल्ले इस्तीत घातले आणि ओपन भोवले म्हणून आमच्या बापायची काय वचना पयशांक लागून आणि कोणाकडे बापायकडे लगीन जाता आणि कोणा भोवता. असल्यांक महिला मोर्चा करपाचे आणि बऱ्या बायलींनी असल्याने ह्या महिला मोर्चा बायलेकडे वचून आपली परिस्थिती सांगपाची. घोवाक घेऊन भुरग्या बाळांक राखूना त्या बायलांनी ह्या बायलेकडे वचपाचे. महिला मोर्चा केला पळय, अध्यक्ष कित्याक येवंक ना तर ताका तेंय कारण आसपाक शकता. बड्डे करता, केकी काडटा अशें घालता, हेज्या पयलीं केक पळोवंक ना, हेज्या पयलीं बड्डे पळोवंक ना, असले नाका जाली सोंगां सोंगडे हातुणार भितर फार्म हावसांनी भोंवता पळय, असल्यांक तुमी पळय महिला मोर्चा करता. तुमी अक्षरशः पार्टीचे न्हू नाक कापून दवरले. जो महिला मोर्चा म्हणजे ताका ती अशी डेरिंग बाज आसूंक जाय, तिका चार लोकां मदीं ती उलोवपाक आसूंक जाय. फक्त देव म्हज्या फाटल्यान, तुज्या फाटल्यान देंवचार तो. तूं तरी एक हिंदू धर्माची बायल, तूं हिंदू धर्माची बायल, तुका दिसता हें कितें करता तें तुज्या सारकेल्या पार्टीन महिला मोर्चा केल्या काय आनी ती बी दाबोलीची. आवय कितें तर जे पद आसा की सगळ्या बायलांक घेवन भोंवपाचें आसता, बायलांक फुडारकार दिवपाचो आसता. तांकां कोणी अन्याय करता जाल्यार तें पळोवपाचें. पार्टीच्या हितून कितलीं बायलां आमकां आसा, म्हणजे गव्हर्मेंटाची कितें कितें फेसिलिटी त्या बायलांक येता आनी बायलांक लागून कितें कितें जावपाचें आसा, ती बायलांक फेसिलिटी मेळ्ळी का ना, तेंचे रोलार नांव आसा का ना, अशें बारीक बारीक काम न्ही महिला मोर्चा करचें पडटा. आनी महिला मोर्चा हें सगळें करतना अशी बायल ताका जाय पडटा की जेणे करून त्या बायलेक चार लोकांचे न्हू सगळ्या बायलांचे जे आपल्या एरियन बायलां जी आसता, म्हणजे समजा एक वास्को म्हणा, दाबोली म्हणा, अशी जी एरियाची बायलां आसा त्या बायलांक तेंच्यांनी सगळें वेवस्थीत काम जावपाक जाय अशें पळोवपाचें. तुमी पळयल्या जी आयोगाची आमची अध्यक्ष आसलेली ती आतां अध्यक्ष पदा वरसून उतरून जाले 6-7 म्हयने चडूच, जाल्यार ती बसल्या आनी झेत मारता आनी असल्या बायलेक महिला मोर्चाचे हें करता जेणे आपल्या घोवाक धांवडून घातला, पुलिसांक सांगून मारून घातला आणि बापूय म्हटला आणि तेच्याकडे लगीन जाला आणि असल्या बायलेक महिला मोर्चा केला. म्हणजे हेंच्यांनी दाखयता कितें की असल्या बायलांक फुडारकार दिवपाचो आनी बाकीची बायलां पळय तेंच्या वांगडा भोंवता तेंच्यांनी बी तशेंच करपाचें का कितें असो हो संदेश वयता. हेज्या पयलीं असलें कांय जावं नासलेलें, लास्ट टायमार आसलेलें तें पयलीं केल्लें म्हणून, पूण आतां परतूय तेच बायलेक घोवाक सोडून जाण्टेल्या कडेन लग्न जावन जाण्टेलो बापूय म्हणून सांगून बापाय कडेन लग्न जाता. आतां पळय ना हिंदू धर्माचे सगळे सोडून इल्ले इल्ले इस्तीत घालता, इल्ले इस्तीत घातले आनी ओपन भोवले म्हणून आमच्या बापायची कांय वचना. पण महिला मोर्चा हेचो अर्थ कितें की बायलांक सगळ्यांक वेवस्थीत घेवपाचें, मार्गदर्शन बरें जावपाक जाय. तुमचें मार्गदर्शनूच जर आसा ती धड ना, सारकें ना आनी आपल्या पयशांक लागून आनी कोणाय कडेन बापाय कडेन लगीन जाता आनी कोणा वांगडा भोंवता, असल्यांक महिला मोर्चा करपाचें. आनी बऱ्या बायलींनी असल्यानी ह्या महिला मोर्चा बायले कडेन वचून आपली परिस्थिती सांगपाची, तेंच्या प्रोग्रामांक वचपाचें. जी बायलां आपल्या घोवाक राखून आसा, घोवाक घेवन भुरग्या बाळांक राखूना त्या बायलांनी ह्या बायले कडेन वचपाचें आनी आपलो अपमान करून घेवपाचो. अर्थ तरी आसा का म्हणून कितें बरें दिसता म्हणून तरी करपाचें मनशान. महिला मोर्चा केलो पळय, अध्यक्ष कित्याक येवंक ना तर ताका तेंय कारण आसपाक शकता. महिला मोर्चा करता जाल्यार अध्यक्ष येतात. ती आयोगाची अध्यक्ष कित्याक येयली, ती कित्याक फुडें रावन आनी बड्डे करता, केकी काडटा अशें घालता, हेज्या पयलीं केक पळोवंक ना, हेज्या पयलीं बड्डे पळोवंक ना, असले नाका जाली सोंगां सोंगडे सगळे करून तुमी दुसऱ्याक कितें दाखोवंक सोदता. तुमी जितले कितें करता पळय न्हू कोणाक कांय फरक पडना. पण जी बायल आज पार्टी धरून ज्यो बायलो आसल्यो पळय न्हू त्या बायलांचो तुमी अपमान करता. जी बायलां आपलें घर सांबाळून आपल्या घोवा भुरग्यां बाळांक सांगून पार्टीचें बी काम करतालीं पळय त्या बायलांचो तुमी अपमान करता. असल्या बायलेक तुमी महिला मोर्चा करता, झेत मारता, रुपडें गोरें आसा म्हणून तुमी पळय ते करतात पळय आनी मिनिस्टराचे हातुणार भितर फार्म हावसांनी भोंवता पळय, असल्यांक तुमी पळय महिला मोर्चा करता. तुमी अक्षरशः पार्टीचे न्हू नाक कापून दवरले, पार्टीचे कापून दवरले आनी हेकाच लागून खुबश्यो बायलो न्ही भायर सरपाक भितात. आतां लज दिसता तांकां असल्या बायले वांगडा आमी वचपाचें का म्हणटा. आमी पार्टीचें काम करता न्ही, म्हाका हे कोणें तरी म्हटलें पार्टीच्या दोगा तिगा बायलांनी म्हणून हांव हें सांगूंक येयलें. आमी म्हणटा आमी पार्टीचीच मनशां, आमी मत घालतले म्हणटा, कित्याक आमी ताका लागून येवंक ना. ते आतां येयला कोलवत म्हणटात ती म्हणटात हें कोलवत आतां येयला. बापूय म्हटला आनी तेणें बी म्हाजें चेडूं कशें म्हटलां आनी आपूण लग्न जावन आनी सगळें साफ सुद्र करून मोकळें जालें. असल्या बायलेक महिला मोर्चा करपाचें, तूं मातशी उलय न्हू अशें म्हटलां म्हणून हांव येयलां. नाल्यार ह्या पार्टीचें म्हाका कांय देणें घेणें ना. अशें तिका उक्तें करून दवरून सुद्दां जर ताका कितें करता जायत बड्डे म्हाका लागना. पण 4-5 बायलां म्हाजे कडेन येयलीं
ती जर नांव तुमकां जर सांगलें न्हू तुमकां शॉक जातलो. ती बायलां घरंदाज घोवाक सांबाळिल्ली बरी आनी पार्टीचें काम कितलीं वर्सां जालीं ते लोक करतात आनी तांकां तो लज दिसली. असल्या बायलेक जेणे घोवाक मार घातलो पुलीस स्टेशनाक घरांसून धांवडोन घातलो आनी ह्या दादल्या जाणटेल्या फुड्यान पडोन आसा आनी झेत मारून महिला मोर्चा हय महिला मोर्चा जो महिला मोर्चा म्हणजे ताका ती अशी डेरिंग बाज आसूंक जाय. तिका चार लोकां मदीं ती उलोवपाक आसूंक जाय. फक्त देव म्हाज्या फाटल्यान तुज्या फाटल्यान देंवचार तो देव तुज्या फाटल्यान ना तो देंवचार तुज्या फाटल्यान आसा तो कळ्ळें मुगो. तूं म्हाज्या फाटल्यान देव आसा तुज्या फाटल्यान देंवचार आसा म्हणून तूं हांगा पर्यंत आहा नाल्यार तुका गो कोण खातलो आहलो. जे घोवाक सोडलेले बायलेक तुका कोण खातलो आसलो. आनी महिला मोर्चा म्हणलें म्हूण झेत दाखयता केकी हाडून काडले म्हूण झेत दाखयता व्हिडिओ व्हायरल जाता म्हूण झेत दाखयता. लोक कॉमेंट्स पळय कसले घालता तुमकां लजूय दिसना तुमकां. निर्लज्जम सदा सुखी तो तसलोच तेणें तेंच केलां पयलीं पासून. तूं तरी एक हिंदू धर्माची बायल तूं हिंदू धर्माची बायल तुका दिसता हें कितें करता तें तूं सती सावित्री कशी करता. लोक येवन आमकां सांगूंक लागले आमकां हरशीं तुमच्या पाठीचें कांय लागच ना पण जेन्ना लोक येता आनी सांगता खंय तरी लोकांक बरें खटकता खंय तरी लोकांक बरें खटकता आनी म्हणूनच लोक आमचे कडेन येवन सांगता की तुज्या सारकेल्या पार्टीन महिला मोर्चा केल्या काय आनी ती बी दाबोलीची आवय कितें तर जें तें अख्ख्या दुनियाची महिला मोर्चा करपाक जाय तुका अख्ख्या दुनियाची. कारण तूं सोंपता खंय त्या फार्म हावसान बेडरुमान तूं सोंपता तूं त्याच जाग्यार तूं सोंपता.